मेळावले आयआयटी प्रकल्पाची जमीन मेजपाचें काम अजून पुराय जावपाचें आसा आनी तें चालूच उरतलें. हांव थळाव्यां कडेन उलोवपाक तयार आसा. हांवें तांकां तसो निरोपूय धाडला, मात तांच्या वटेच्यान कांय उत्तर आयिल्लें ना अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलां. आरडीएक्स गोवा खातीर पर्वरेच्यान गौतम शिरोडकार. ना, चालू आहा, चालू चालू उरतलो न्ही रे. शांत जातले लोक, सांगला तांकां डिस्कशन करुया म्हणून. अजून तरी काय सांगना, आयजूय परत सांगला तांकां. अरे विशय तसो ना, ज्या ज्या जाग्यार आयआयटी आसा थंयसर थंयसर आउटपोस्ट आसता म्हणून आयआयटी वाल्यांनी सांगला. तो विशय आमी ताका लागून आउटपोस्ट करता असोय विशय ना की आवट तांकां इन फ्युचर थंय जावपाक जाय म्हणून पयरच्या मिटिंगेन तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्ली की इन फ्युचर थंयसर आउटपोस्ट जावपाक जाय म्हणून. आमी आत्तां आउटपोस्ट घालुंकूच ना थंयसर.